हाय फ्रेंड्स, सगळीं कशी हाय? हांव हा बरें. आयज हांव तुमकां सिंपल एक आलू पराठा करपा दाखयता. ओके, आनी हांव कितें करून करता तें दाखयता तुमकां. ओके, तें हांवें न्हू पीठ घेयलां हें बॉलभर आनी तें हेजें गंवा पीठ. ओके, आनी न्हू तितून हांव थोडें जाय तितू म्हणजे कितू तें पिठा फाव तितलें मीठ घातां. ओके, हाफ टी स्पून अशें आनी 2 स्पून अशें हांव ऑयल घातां. ओके, आनी उदक घालून हांव तें मोण घेता पयलीं पीठ. तें आतां अशें करून हांवें मोण घेयला. ओके, अशें करून मोडा आतां तें हें जालें. आतां हांव वदोर अशें करून दवरता. आतां हांव तेजें फिलींग करूं वयता बटाट्याचें. ओके, बटाटो उकोवन हांवें मॅच करून दवरला आनी हांव तेका आतां मातशें कितें करून करता तें तुमकां दाखयता. आतां न्हू हें फिलींगा कोण माता बटाट्या एक थोडेंशें तेल घातां. तेल तापले तशें हांव सांसवां घातलें. अशें हांवें सांसवां घायलें हितून. ती मातशें गरम करून घेता. आतां आमी तितून चिली आनी हें घातां, पियाव घातां. जिके मिरसांग आनी पियाव घेयला. आतां न्हू कांदो भाजोन येयला, पियाव भाजोन येयला. हांव तितून इल्लोसो हळदी पीठ घातां. तुमगे फिलींग आहा त्या प्रमाण तुमी चोयन तें घालपाचें. ओके, आतां न्हू हांव सुके कोथबीर घातां पावडर, कोथबिरेचो धनिया. ओके, आतां जिरा पावडर घातां, क्युमीन पावडर. जीर पावडर ना जाल्यार तुमच्यान मातशें जीर धाडायन देखून उडोवपा जाता. ओके, आतां न्हू हांव मॅच केल्लो बटाट आहा तो घातां. आतां न्हू हांव हितूंकू इल्लेंशें मीठ घातां. हांवें बटाट्यांक घायलोलें उकोट आसतना इल्लेंशें हांव उडयतां. चड घायलो ना, थोडें घायलां. तें हांव सोगलें आतां हो मसाला कांदा हो सोगलो मिक्स करून घेतां रोखून. न्हू कोथबीर आहा हांवें सुके हेंची जिते कोथबीर कातोल्या ती हांवें तितून घातां आनी बरी करून मिक्स कोतां. मुगेलो अशें करून घेयला हांवें आनी गॅस बंद केल्या हांवें. आतां तो निवोवन दवरता हांव. सारकें करून घेयला, मेळून घेयला अशें करून. ओके, आतां हांव न्हू ते पराठ्या फिलींग बोतां. तेजे गुडी कोतां पिठाचे. आनी तें पीठ न्हू मातशें मोव म्हूण घेवपा जाय. तेदो न्ही बरें जाता.
बरो कोण अशें करून पॅक करपा जायो जाल्यार ते दोन ते बरें जाता. ओके. चड पातळूय करू शिरीपणा तो अशें करून जाय निवपा जायो. ओके. आतां मुगेली कायल न्हू गरम जाल्या. आतां हांव तितून पराठा घातां. आमगे गोंयकार लोक मातशे उणे हाय पराठा खावपाक. हांव ल्हान आसतना भुरग्यांक कोण दितालें पराठा सोले आनी ती बरी खातालीं. चपाट खाच्या मातशें हें कोतालीं कुस्तां कोतालीं. म्हळ्यार हे पराठा खावपा ती सारकी हुशार जातालीं कित्याक ती सॉफ्टेस्ट जाता न्ही बटाट्यांचेरी तेका लागून. आतां हांव तितूंक इल्ली घी घातां. ते बरी चपाट्या भाशेन फुलोवन येयल्या. ते बरे सॉफ्ट सॉफ्ट जाताय अशें करून आलू का अशें करून पराठा करीत बरे सॉफ्ट जाताय आनी खावपा देखून बरें लागताय टेस्टी. तेगे सगळे फिलिंगाचे न्हू टेस्ट पडलो जाल्यार. ते बरे चपाट्या म्हणून बरी फुलोवली चोय सारकी. ओके. ती जाली चडूय जालें हें केलें जाल्यार न्हू तेली बरें जाताय. ओके. आतां जालो काटा. मुगे आलू का पराठा रेडी जाले. तुम्ही बी तुमगे भुरग्यांक टिफिनाक हालसो कोराय. एकदम इजी करपाक आनी आमगे गोंयकारान जोबो कोनाय म्हळ्यार तुमी ट्राय कोराय. ओके. बाय फ्रेंड्स. थँक्यू फ्रेंड्स.